बुधवारा सकाळी 11 वरांचेर उजो लागला आसूं येता अशें काचकाराचो शेजारी शिवदास वळवयकारान सांगले। उजो पालोवपी दळाची गाडी आफयली पूण काजीनी वचपाक वाट मेळूंक नाशिल्ल्यान तांकां परत वचचें पडलें। घरच्या बायलांनी आनी शेजाऱ्यांनी धांवपळ करत उजो आटापात हाडलो पूण खूबच कास्तिको काडच्यो पडल्यो। उजो लागलो म्हणजे सकाळच्यान आमी पळयता की उज्याचे जे पेटोवन जेन्ना हे जाता पालोवन जेन्ना ते वयर सरता पळय कण ते आमी सकाळच्यान पळयता पूण तितलो येना शेतान घातला कोणी तरी अशें दिसलें। पळयता पळयता आमी दनपार जाली आतां दनपार जाली म्हणटकूच आवाज येवंक लागलो उज्याचो आवाज येवन आमी ह्या घरा कडसून आमी 5-6 जाण धांवून येयले सायडीक सुनिलाच्या घरा। सुनिलाचें घर उक्तें आसा पूण सुनिलागेर कोण उलय केल्यार जाप दिना म्हणटकूच दिसलें ती वयर काजीन दिसलें। पळय जाल्यार उज्याचें प्रकरण वाडलें। उजो नेटान वेगान वाऱ्याच्या हितून दनपारचे कड आसल्या कारणान सामकोच हे जावंक लागलो व्हांवूंक लागलो घरा तेंच्या घरा कडेन पावपाक इतल्यान कोणी तरी हांवें न्हू कोणी तरी त्या प्रमाणे फायर ब्रिगेडीक फोन केल्लो। फायर ब्रिगेड नेमकी त्या टायमार पावली तेंच्या घरा कडेन रावन तेजे जे सरावंडींग आहा पळय ते पयल्यान पयली आग तेजी थंयसरली उजोवन घेतली आनी जशें तितले पावता पळय तेंच्यांनी बरें काम करून फुडें तशें पायप पावता ते पर्यंत तेंच्यांनी तशेंच आमचे जे शेजारी आहा पळय ते कोळसुली घे बालदी घे जे आसा ते प्रमाणे उदकाचो नळाचो फ्लो तसो कमी आसता न्हू म्हणजे घराच्या प्रमाणे भायर पालयतलो जाल्यार म्हणून तशें बालद्यो भरून कळसुल्यो भरून आमच्या शेजारच्या बायलांनी म्हूण आमचे वांगडचे न्हू तशें ताका हेल्प करपाचो प्रयत्न केलो आमच्या पूण तरी पूण उजो तसो आटपाना तरी पूण बारीक धुता। सुनील जो आसा तो तशें हेच्यान तरी कोणाची कटकटीची ना ती तो आपला कामकी तो म्हणून त्या हिशोबान आमी म्हटलें चल मातशी हेल्प करुया आमचे कडेन जाता तें आमकांय तेणी हें पयली हेल्प केल्ली आसा म्हणटकूच आतां एक करुया म्हटल्यार तेजे मिसेसीक हेल्प जातली म्हटलें चेडूय आसलें तेजे घरा कडेन म्हणून दोगां तिगां म्हटलीं खंय पावतली म्हणून एक धांव घेवन तेजे कांय मातशें आमचे कडेन जाता ती हेल्प केलें तरी पूण आजून उज्याचो हें आसा पळय तो कमी असो जायना दनपारच्या कारणाक लागून पेट घेयत आहा सुकलेलेच आहा। गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।